श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओं। देवं नारायणं नत्वा सर्वदोषविवर्जितं परिपूर्णं गुरुश्चापि गीतार्थं वक्ष्यामि लेशतः। श्रीशपादाम्बुजासक्तः करुणापूरशीतलः मध्वाक्यो मरुदंशो मे सन्तापान् हन्तु सन्ततम्। आनन्दतीर्थोपदिष्टो निधिर्नारायणाह्वयः प्रदर्शितो येन सम्यक् जयतीर्थं तमाश्रये। यत्प्रेक्षणं प्रेक्षकपापनाशनं यन्वन्दनं वन्दकपुण्यपोषणं यत्सेवनं सेवकभक्तिवर्धनं वन्दे सुशीलान् सुकृतीन्द्रसद्गुरून्। वेदव्यासरघूत्तमाङ्घ्रिसधं माध्वार्णमेकोविदं वात्सल्यादिगुणान्वितं मुनिवरं काशीमठाधीश्वरं ध्वान्तारकं सुमतान्तमण्डनरतं वन्देष्टबोधप्रदं तं वन्दे सुकृतीन्द्रतीर्थकरजं श्रीसंयमीन्द्रार्चितं। शास्त्रेषु पारदृश्वानं शास्त्रज्ञेषु च वत्सलं दीनभक्तोद्धारकरं सत्यात्मानं गुरुं भजे। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओम. विशेष जावन परमात्माला कालची पाठ हा तू ऐकलेच खंयचे रितीरी अति गुह्य जावन आशिल्लें तसलें हें भगवद्गीता कोणेय तरी उपदेश करताच, कोणकी परमात्माल भक्तांक तरी उपदेश करता। तन्नी भक्तिमयी परां कृत्वा त्या परमात्माला तो विशेष जावन आशिल्लो तसल भक्ती कोरनु मामय वेश्यत्य संशयः त्या परमात्माकच प्राप्त जाता जी म्हणून विशयाचेर आमी ऐकले। तितल्या वेळ तांगेले म्हूण सांगल्यार परमात्मा तांकां आनीकय होगळ दिता। न च तस्मात् मनुष्येषु कश्चिन्मे प्रियकृत्तमः भविता च न मे तस्मात् अन्य प्रियतरो भुवि। त्या परमात्मा विशेष जावन आशिल्लो तसले उपदेश करतले, त्या परमात्मा विशयाचेर विशेष जावन आशिल्लो तसले प्रवचन करतले, कोणकी विशेष जावन परमात्मा भक्तांक उपदेश करून तांकय जाल्यार उद्धार करूं भायर सरताची। न च तस्मात् मनुष्येषु तांगेले पशी कोणेय चड म्हाका कोणेय प्रित्यात नाच, म्हणजे तांणी अत्यंत प्रितीच कोणकी वरलेल्यांकय उद्धार करूं भायर सरताच। ते परमात्माले तत्व कोणकी भक्तच परमात्मा भक्तच तांकां तरी उपदेश करूं भायर सरताची। तो कश्चिन्मे प्रियकृत्तमः म्हाका तांगेल्या पशी अत्यंत प्रित्यास्पद जावन आशिल्लो तसलो कोणेय नाचे, म्हळ्यार तांनीच अत्यंत प्रित्यास्पदम भविता च न मे तस्मात् अन्य प्रियतरो भुवि। आनी तांगेल्या पशी प्रित्येचे मुखार सुनय जाल्यार जगत्यांत कोणेय आसनाच। तशें जावन विशेष जावन ते परमात्मा तत्व कोणकी प्रसार करताचे। तांणी म्हळ्यार परमात्माक पंचप्राण म्हणटात तशी अत्यंत अधिक जावन आशिल्लो तसलो प्राण। अध्येष्यते च य इमं धर्मं संवादमावयोः ज्ञानयज्ञेन तेनाहम् इष्टस्यामिति मे मतिः। कोणकी य इमं धर्मं खंयची हें विशेष जावन आशिल्लें तसलें धर्म साधन जावन आसा। कसो तें संवादम आवयोः मिगेले आनी तुगेले खंयची कॉन्वर्सेशन, मिगेले आनी तुगेले खंयची संवाद आसा हें कोणकी अध्येष्यते कोणकी उपदेश करता, पुराणां पाठ करता। खंय ज्ञानयज्ञेन एक ज्ञान सत्र शेकोवन मस्त जनाक सम्मिलित करून हें कोणकी उपदेश करता। तेनाहम् इष्टस्यामिति तांकां हांव प्रितीत जाता इति मे मतिः। हें मिगेल खंयची विशेष जावन आशिल्लें तसलें मिगेल निर्णय तशें जावन कोणकी पुरे जनाक बैसून हें गीतेचे पाठ इत्यादी काडता तांकां विशेष जावन आशिल्लें तसलें परमात्मा प्रीती उत्पन्न जाता। श्रद्धावान् अनुसूयश्च शृणुयादपि यो नरः सोऽपि मुक्तः शुभान् लोकान् प्राप्नुयात् पुण्यकर्मणां। कोणकी श्रद्धेन हें पुरें सांगेल सत्य म्हणलेल्या रितीर त्या श्रद्धेन अनुसूयश्च अनुसूय म्हूण सांगल्यार खंयचे असूयादी दोश नातिले कोणेय का हाणी कसो होड सांगचे, हाणी कसो आयकुचें, हांव न्हू आयकूंक जाल्लो, हांणी पुरे बैसून आयकूच मात्र म्हाका ताजी कळलेली तितली विंगडा कळना, अशी खंयची एक रितीर असूय घेनाश। खंयची आशिल्ले खंयचेय रितीर दोश इत्यादीक नातिले हें परमात्मा विशेष जावन आशिल्लें तसलें हें संवाद हें कोणकी शृणुयात श्रद्धेन आयकताचे। सोपी मुक्त सन ताकय जाल्यार विशेष जावन आशिल्लें तसलें मोक्ष मेळटा। खंयच्यान ताण आयकलें तसलें तें पुण्यकर्मान करतना
ते पुण्यकर्म प्राप्त जावन शुभलोक प्राप्त जावन स्वर्गादी लोक प्राप्त जावन विशेष जावन असेल तसले मोक्ष ताका प्राप्त जाता सोपी मुक्त सन ताके जलरी मोक्ष म्हणाल तसल परंधाम मेळता अशी तंगेली जलरी विशेष जावन असेल तसले म्हळ्यार होंग परमात्म तीन सांगतास कोणकी फस्ट ऐकता तांकां मोक्ष मेळता कोणकी अध्ययन करता केवल ऐकना अशी त्या विशयाचेर विशेष जावन असेल तसल अध्ययन करता तांकां आनीकय एक विशेष जावन असेल तसलें एक ज्ञान प्राप्त जाता आनीक एक सुखाचें आधिक्य मेळटा मोक्षांत आनी कोणकी अध्यापन करता कोणकी पाठ करता तांकां आनीकय जाल्यार विशेष जावन असेल तसलें परमात्मा प्रित्यास्पदत्व परमात्मा प्रीती पात्रत्व अनेके तांगेलांत वाढता अशी खंयची एक तारतम्य सुखांते तारतम्य मोक्षा तारतम्य अंग कळता तशी ताज्या पशी अधिक कोणे सवय जाल्यार देवता तांणी विशेष जावन असेल तसले अध्यापनाक अधिकारी तशें जावन तांणी अनेके वयले म्हणल रितीर ओंगा मोक्षा तारतम्य जाल्यार परमात्मा दाखयता हाजी नंतर सांगिल्ले पुरे उपदेशू समजून घेतले तुका कळले म्हूण निमगो संप्रदाय कसले एक सांगून तरी मना गेले वया म्हूण निमगूज एक विशेष जावन असेल तसल गुरुल कर्तव्य के खाली सांगले मिगेल कर्तव्य जाली म्हूण वच्चानज तशें जावन कसं तुका कळला म्हणल विशयाचेर मना गेले वया म्हूण निमगूचे खंयची गुरुल खंयची कर्तव्य आसा त्या रितीर परमात्मात निमगिता कचिदेतच्छ्रुतं पार्थ त्वयैकाग्रेण चेतसा कचिदज्ञानसम्मोहः प्रणष्टस्ते धनञ्जय परमात्मा निमगिता एतत् श्रुतं किम एकाग्रेण चेतसा एतत् श्रुतं किम तू खंयची विशेष जावन मन दिवन हांव सांगिल्लें पुरे आयकलां नवा खंयचे तुगेलें मना आशिल्लें तसलें अज्ञानात सम्मोहन हें पुरे नाश जालां नवा म्हूण सांगून परमात्मा अर्जुनाक निमगिता तेदान अर्जुन उत्तर दिता अर्जुन उवाच नष्टमोह स्मृतिलब्धा त्वत्प्रसादान्मयाच्युत स्थितोऽसि गतसन्देहः करिष्ये वचनं तव अर्जुन सांगता परमात्मा इतली विस्तार जावन इतली प्रत्यक्ष जावन तुगेले विश्वरूपादी दर्शन करून तू दिल्लो तसल ते उपदेश आयकून खंयचे रितीन मिगेलांतू नष्टमोह म्हाका हांगेल पुरे जीवराशींत खंयचे रितीन म्हाका मोह म्हणला हांणी गुरू म्हूण सांगले रे तुची तांगेल भितर राबून म्हाका ज्ञानोपदेश केलेले हांणी मिगेल पितामह इत्यादीक म्हूण सांगून प्रिती दिल्या आमकां वाडयला म्हूण सांगल्यार तुची भितर राबून तसल वाडयलेले अशी स्मृती ही लब्ध्वा तुगेलें खंयची कार्य हे पुरे तांगेल भितर राबून केलें तुची म्हणल तसल ज्ञान म्हाका प्राप्त जाला त्या मात्र न्ही मिगेले जाल्यार विशेष जावन आशिल्लो तसलो धर्म कसलो हांव वैष्णव जावन क्षत्रीय जावन मिगेल कसो धर्म म्हूण सांगल्यार कोणकी विष्णुद्वेश आसा नारायण द्वित तद अनुबंधी निग्रह परमो धर्म अवश्यंकार्य कोणकी परमात्मा द्वेष करता तांकां विशेष जावन आशिल्लें तसलें तांगेल निग्रह करचें मिगेल तसल परमधर्म हें क्षत्रियालय म्हणल विशयाचेरय म्हाका ज्ञान प्राप्त जाला हें खंयच्यान मेळ्ळां म्हाका ज्ञान प्राप्त जाला म्हळ्यार कुळे आपास अहंकार येयलो वा इतलें गीत आयकून आपास अहंकार वा म्हूण सांगला रे त्वत्प्रसादाद मया अच्युत तुगेल अनुग्रहान म्हाका हें मेळ्ळां देवा तशें जावन स्थितोस्मी गतसंदेहः आतां हांव राबला कशें राबला खंयचेय म्हाका संशय ना आतां मिगेल योग्य ते कसं आसा ते परिपूर्ण जावन तूं उपदेश केला हाजे नंतर आतां कसं कोरका म्हूण सांगलें रे तूं सांगलें न्हय यथेच्छसी तथा करू म्हूण तावळ सांगलें न्हय परमात्मान ताका परमात्मा सांगता परमात्मा हांव इच्छा केलें म्हण की हांव चलचें म्हणल्यार विशय आसा की आतां हांव सांगलें मिगेल इच्छेय जाल्यार तुगेलें अधीन मिगेल ज्ञानय तुगेलें अधीन मिगेल प्रयत्नय तुगेलें अधीन म्हूण कळतर हांव कसो सांगचें देवा करिष्ये वचनं तव तूं कसो सांगता तें हांव करता अर्जुन सांगता हांव युध्द करता म्हूण डायरेक्ट सांगना तूं कसो सांगता तें करता युध्द करी म्हण युध्द करता आतां हें अस्त्र उबार म्हण हें अस्त्र उबारता हें सोड म्हण सोडता अशी कसलेय मिगेलें स्वातंत्र्य नातीन हांव राबता म्हणलेल्या विशयाचेर अर्जुन ते परमात्मा शरणागत जावन पुरे अहंकारादी सर्व दोष सोडून अत्यंत परिशुद्ध जावन त्या ज्ञाना गीतामृतांत बुड्डून घेवन निमज्जन करून त्या परमात्मा अपरोक्ष करून घेवन त्या परमात्मा विशेष जावन आशिल्लें तसलें का तागेले आमी सांगता कसलें देवस्थानां वतानाच एक मना पॉझिटीव जावन आशिल्लें तसलें नेचर म्हूण
देवस्थानने साक्षात देव राबून ताकेल दर्शन दिव्य दर्शन दिल्या, चतुर्भुजादी रूपान दिल्या, विश्वरूपान दिल्या, तसल त्या परमात्मान तक जाव काशील तसल तागेल अनुग्रहण करताना तसल परमात्मा तत्तावळी त्वमे प्रिय हा प्रियकृतमा म्हणून सांगून ताक अनेके होगळसून मिगल तू प्रीतीत तू म्हणून सांगून वगळसिताना अनितके ताक कसं वरला, कसं शुद्ध जावच्या वरला, तसल एक अत्यंत एक भरीत जावन प्रेम भरीत भक्ती भरीत जावन भक्तीनं बुड्डील दसल तो अर्जुन ते परमात्माक पळोवन अत्यंत संतोषान तागेल जीवना सार्थक म्हणल रीतीर त्या परमात्माल काम करचेची, परमात्माल आदेशानुसार चलचेच मिगेल जीवन नाही, मिगेल सगळी एक जीवाचे उद्देश म्हणल रीतीर त्या परमात्मा सांगता करिष्ये वचनम तव, तू सांगील उत्तर हांव चलतर दवा कसं लायक म्हणून सांगता तूच भितर राबून चलसूच. हे पुरे पळयता संजयू थंय बैसून धृतराष्ट्रा उपदेश करतना हे कृष्णाले आणि अर्जुनाल खंयची संवाद तो संजय पळयतास. तो संजय सांगता संजय उवाच इत्यहं वासुदेवस्य पार्थस्य च महात्मनः संवादमिमम श्रौषम् अद्भुतं रोमहर्षणं. संजय सांगता धृतराष्ट्रा सांगतास इत्यहं वासुदेवस्य पार्थस्य च महात्मनः. त्या साक्षात परमात्मा वासुदेवात्मक जावन आशिल्लो तसलो तो परमात्मा कृष्ण परमात्माला तशीच पुण्यतम जावन आशिल्लो तसलो अत्यंत महापुण्यवंत जावन आशिल्लो तसलो त्या पार्थाल अर्जुनाल संवादम तांगेल खंयची आशिल्लो तसलो हें कॉन्वर्सेशन इमम संवादम हें अत्यंत परिपूर्ण जावन आशिल्लो तसलो अद्भुतम रोमहर्षणम संवादम अत्यंत अद्भुत अद्भुत म्हणून सांगले रे खंयचे रितीर वर्णन करूं शक्य ना, आमगेल खंयची आमगेल दृष्टिकोणा येवच्याक शक्य ना तसल एक अत्याश्चर्यान जावन आशिल्लें तसल तें एक अद्भुत जावन आशिल्लें तसलें रोमहर्षणम आंगा कांटे पुरे उठान राबले मिगेल आयकतन त्या पळयताच परमात्मा विश्वरूपश्चा पुरो हें पुरे परमात्मा वाक्य आयकतना आमगेल खंयची रितीन ह्या परमात्मा सृश्टी म्हणल तसल एक दोळ्या आटोवन काणू कान्ना आयकतना सगळे कान इंप जावन आशिल्ले पुरे रोम पुढे उठान राबलेची त्या परमात्माला एक विशेष जावन आशिल्लें तसलें अश्रौषम हें खंयची संवाद हांव आयकून धन्य जाला. ताचे नंतर हें कशें आयकलां म्हूण सांगलें रे व्यासप्रसादात् श्रुतवान् एतद् गुह्यम् अहं परं योगं योगेश्वरात् कृष्णात् साक्षात् कथयत स्वयं. परमात्मालेची वेदव्यासान महाप्रसाद मिगेल म्हणल तसल कसल्या ना तसल त्या परमात्मान तागेल खंयची अनुग्रहान म्हाका मिगेल वयरी अत्यंत एक व्हड खंयची अनुग्रह केल्या कसं केल्या तांच्यान कसं प्राप्त जालें म्हणून सांगलें रे एतद् गुह्यम परम खंयची अत्यंत गुह्यतर जावन आशिल्लें जाल्यार अहम योगम योगेश्वरात् कृष्णात् योग खंयची मोक्षाक उपाय जावन आशिल्लो तसलें सर्व संसाराच खंयचे पुरे प्रश्नाक एक आन्सर मेळ्ळेलो तसल उपायात्मक जावन आशिल्लो तसल हें योग म्हळ्यार भगवद्गीता प्रत्येकाक योग म्हूण सांगत उपाय म्हूण अर्थ ताका आन्सर म्हूण अर्थ. खंयचे जगत्याच खंयचे एक आमकां आशिल्लो तसल प्रश्न आसा खंयची एक हांगा मॅटेरियलिस्टीक जगत देखून भायर येवका म्हूण तरी आलोचन आसा ताका कसलें एक आमगेलें मनोविश्लेशण आसच्या पुरो मना खंयचे रितीर कशे रितीर चलता कसलें इत्तें म्हूण सांगून मनोविज्ञान आसच्या पुरो हांत देखून भायर येवका जाल्यार विशेष जावन आशिल्लो तसल खंयचे एक उपाय म्हणल आसा ते योग कोणाल देखून आयकला योगेश्वरात् कृष्णात् सर्व खंयचे एक आन्सर दिवच्याक आन्सरेबिलिटी कोणाले आसा म्हूण सांगल्यार रे तो सर्वज्ञ जावन आशिल्लो तसल परमात्मा तशें जावन ताका योगेश्वर म्हणचे तसले योगेश्वरात् कृष्णात् साक्षात कथयत स्वयं. तुमी परमात्मा देखून आयकला म्हूण सांगलें रे ताणें कोणाक सांगिल्लें हें परमात्मान अशें सांगलां म्हूण आयकलें न्ही साक्षात कथयत स्वयं ताणें सांगिल्लें उत्तर त्यांची ध्वनी मिगेल कानांत पडला. साक्षात कथयत स्वयं कसं मिगेल भाग्य हें त्या परमात्मानाची ताणें उपदेश केलेले त्यांची ध्वनी मिगेल तरी कान्ना पूण हांव तरी उद्धार जाला वय जाल्यार हें परमात्मा अनुग्रहान तशी आमी जाल्यार
त्या वेदव्यासाला प्रसाद येन त्या वेदव्यासान प्रसाद म्हणे कसं ताणी निबंधन केलं तसं ग्रंथाची आमकां मेळचे महाभारत इत्यादी मेळकावे जाल्यार त्या मेळक खंयच्यारी म्हूण सांगल्यार त्या वेदव्यासाल प्रसादान करतना त्या वेदव्यासाल प्रसादान करतना गुह्याति गुह्य जावन आशिल्लें तसलें तें तत्व आमकां जी प्राप्त जाला योग आमकां प्राप्त जाला कोणाल देखून योगेश्वरात कृष्णात त्या कृष्णाक राखून तागेल संवादात्मक जावन आशिल्लें तसलें वाक्य तेवे कशी साक्षात कथयत स्वयं कृष्णान सांगला म्हूण सांगून ताणी सांगिल्लें वाक्य काय एकड तेकड कोण बरें न्ही एक्झॅक्ट कोट केला वेदव्यासान कशी कृष्णान सांगला खंयची रितीर खंयची आनपुरवी वाचिल्ले खंयची ताणें कशी स्टेटमेंट सांगला तशीच स्टेटमेंट निबंधन कोण साक्षात कथयत स्वयं तें खंयची व्यासप्रसादा श्रुतवान आमी पुरे जनांनी जाल्यार आज एक आयकला वय जाल्यार ते वेदव्यासाल महा उपकार आमगेल वयर तशें जावन ते परमात्मा वेदव्यासाले विशेष जावन आशिल्लें तसं स्मरण करता तदनंतर संजय सांगता कसं सांगचें धृतराष्ट्रा राया तुगेलें कसं म्हूण सांगचें राजन संसृत्य संवादमिमम् अद्भुतं केशवार्जुनयोः पुण्यं हृष्यामि च मुहुर्मुहुः पर राया तुगेलें कसं म्हूण सांगचें धृतराष्ट्रा संसृत्य ऐकता पुढे जल्लल तसल खंयची उपदेश केला ह्या पुरे आपास मनन करता वतना अशें सांगले कृष्णान वय हाका हें अशें सांगला तशें सांगला म्हूण सांगून आपास ते उडगास कोण घेतना संवादमिमम् अद्भुतम अत्यंत आश्चर्यात्मक जावन आशिल्लें तसलें उहातीत जावन आशिल्लें तसलें सर्व रहस्य भायर घालचें तसलें एक संवाद हे अपास त्या कृष्णार्जुनयोः संवादम केशवार्जुनयोः संवादम ते परमात्माला तशी अर्जुनाले संवाद या ऐकतना पुण्यम हृष्यामि च मुहुर्मुहुः म्हाका खंयची विशेष जावन आशिल्लें तसलें मनाक एक सुख इत्यादीक अदृश्टकर जावन आशिल्लें तसलें हें आपास ऐकतना हृष्यामी अनेक मनाक एक संतोष जाता आसा मनाक विशेष जावन आशिल्लें तसलें उद्रेक जाता आसा विशेष जावन ऊर्ध्वगामित्व मिगेल मन अनेक लायट जावन खंयची एक विशेष जावन आशिल्लें तसलें उन्नत गती ताका मेळताच म्हणले रितीन ताका खंयची एक विशेष जावन अनुभूत जाता आसा त्या मात्र तच्च संसृत्य रूपम अत्यद्भुतं हरेः विस्मयो मे महान राजन हृष्यामि च पुनः तितले मात्र नाही ते पुरे ऐकलेली एक दृष्टी ते परमात्माक साक्षात जावन पळयलेलें तसलें विश्वरूप पळयता तच्च संसृत्य रूपम अत्यद्भुतं हरेः खंयचे वर्णनातीत जावन आशिल्लें तसलें कसं म्हूण सांगचें प्रत्येक विशयाचेर अणुरेणु तृणकाष्ट परिपूर्ण गोविंद म्हणले रितीर प्रत्येक विशयाचेर ते परमात्मा विश्वरूप दर्शन ताणें कचकी केल्लेलें आसा त्या विश्वरूपाचे आपास आठवण काडतना संसृत्य विस्मयो मे महान राजन विशेष जावन म्हाका आश्चर्यचकित जालां कसं म्हूण सांगचें हृष्यामि च पुनः अनेके म्हाका संतोषा उद्रेक येता दूद कशी उकून येता तशें म्हाका सूख उठून येता आसा संतोष उखून येता आसा ताजे नंतर कडेर तो खंयची धृतराष्ट्रान सुरवेन गेलो धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सवः मामकाः पांडवाश्चैव किमुकुर्वत संजय म्हळ्यार युयुत्सवः योद्धा भायर सरलेची युद्ध कोरका म्हण भायर सरलेची कोणकी मिगेल चिरडू आनी पांडव तंतू कसं करता आसा तांणी म्हूण युद्धा भायर सरले तांणी कसं करता आसा म्हूण सांगलें रे कोणाल पक्ष कशी कोण कशी आसा कोण घट्टी आसाची कोणा विजय आसा म्हणून तसो प्रश्न धृतराष्ट्रा मुल्ल्या असून ताणी निमगेलेलो ताका कडेर सुरवे केल्लेल्या प्रश्नाक कडेर उत्तर सांगता यत्र योगेश्वर कृष्णः यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीः विजयो भूतिः ध्रुवा नीतिः मतिर्मम यत्र योगेश्वर कृष्ण विशेष जावन खंयची सेनेंत पुरे हाका उत्तर दिवच्याक पुरे हाका उपायप्राय जावन आशिल्लो तसो कृष्ण आसा त्या दिल्लेल्या उत्तराक दिल्लेल्या उपायाक रितीर समजावन करचें तसलें धनुर्धरः पार्थः ताका पुरे हाका अस्त्र धरलेलो तसलो पार्थो अर्जुन राबला तत्र श्रीः थंय विजयश्रीः तत्र विजयः थंय विशेष जावन आशिल्लो जाल्यार विजय प्राप्त जाता तत्र श्रीः थंयची राज्यलक्ष्मी आसता तत्र श्रीः थंयची विशेष जावन आशिल्लो जाल्यार संपत्त आसता भूतिः विशेष जावन आशिल्लो जाल्यार संपत्त आसता
हांगा खंयचेय विशयाचेर हें अतिन्याय जाल्लो हाणें पळय हाज्यान अशें केलें तशें केलें म्हणलें कोनाका नीती ही ध्रुवा हांगा खंयचेय रितीरी अन्याय जायना अशी योग्य जावन आशिल्लो तसलो राजनीती इत्यादीक आसता हें निश्चल जावन आसता आपास खंयचे एक विंगड एक बेनिफीट ऑफ डावटान करतना हांणी हें अशें केल्यार तांणी विंजवच्या साध्य आशिल्लें ताणें तशें केल्यार विंजवच्या साध्य आशिल्लें म्हणयलें कोणाक खंयचे कालाक तें कृष्ण आसा खंयचे कालाक ते अर्जुन आसा तेदना हंग ते तत्र श्रीः विजयः भूतिः नीतिः च ध्रुवा तें पुरे नित्य निरंतर निश्चल जावन थंय विजय आसता निश्चल जावन आशिल्लो तसलो थंय राज्यलक्ष्मी आसता निश्चल जावन आशिल्लो तसलो संपत्तय आसता निश्चल जावन आशिल्लो तसलो थंय नीती न्यायय आसता हें मती ही हें म्हगेल निश्चय जावन आसा मती ही मम हें म्हगेल विशेश जावन आशिल्लो तसलो निश्चेश जावन आसा तसलो त्या परमात्मान खंयचे पक्षांतय परमात्मा आसता त्या परमात्माला आमी प्रार्थना करगा परमात्मा आमगेर भितर जावचें एक युध्द आसा कसो तें म्हूण सांगलें रे थंय खंयची दैत्य खंयची सुर म्हूण सांगलें रे चांग विशयाचेर वचूं काय म्हूण सांगून पुरे देवता वृंद वायट विशयाचेर वचूं काय म्हूण सांगून पुरे असुर वृंद आमगेल युध्दान तूं कसो आमगेल भूमी म्हूण सांगलें रे आमगेल इंद्रिय आमगेल भूमी आमगेल इंद्रिय खंयचे वाटेन वच काय म्हणलेंच एक विशेष हें राज्य हें इंद्रिय म्हणलें तसलें राज्य हें कोणाला अधीन आसूं काय म्हूण सांगलें रे एक कडेन तूं राबला प्रत्येक कडेन तुका समर्पण कर काय म्हूण सांगून तूं राबला हें इंद्रियाक अधिपत जावन आशिल्लो तसलो इंद्र राबला प्रत्येक इंद्रिया नियंत्रण करता तसलें धनुर्धर जावन आशिल्लो तसलो तो इंद्र आसा योगेश्वर जावन प्रत्येक समस्येक उत्तर दिवंक तशें एक सामर्थ्य आशिल्लो तसलो तूं योगेश्वर जावन तूं आसा तेदना आमकां आमगेल इंद्रिया वयरी विजय आमगेल खंयची विशेष जावन आशिल्लो तसलें हें इंद्रियाच खंयची एक श्री ताका जावंक आशिल्लो तसलें हें इंद्रिय म्हणलें तसलें संपत्त तांतेय जावंक आशिल्लो तसलें विशेष आभूषण म्हणून तसलें तद्विशय आसक्ती हें पुरे येवन तांतेय योग्य जावन आशिल्लो तसलें न्याय इत्यादीक बद्ध जावन आमगेलें मन इत्यादीक चलता आमगेल दोळ आसच्या पुरो कान आसच्या पुरो विशेष जावन आशिल्लो तसलें आमगेलें मन आसच्या पुरो हें पुरे तुगेल हांगा तूं आसक्ती जावका जाल्यार तुगेल पक्ष तुगेल खंय आसता थंयचे जावचें तशें जावन विशेष जावन परमात्माल्या प्रार्थना करची देवा आमगेल मन आमगेल इंद्रिय आमकां विशेष जावन आशिल्लो तसलो वैराग्य इत्यादीक तूं अनुग्रह करका आमकां तुगेल अनुग्रहानच योग्य जावन आशिल्लो तसलें विद्या दिवची तसलें बुद्धी दिवची आशिल्लो तसलें आमगेल खंयचे एक मनुष्य जन्मांतय तांतेय विशेष जावन ब्राह्मण इत्यादीक जावन आमी जन्म आयल्याची तूं सांगेल तसलो उपदेश आमकां प्राप्त जाला खंयचे एक कारणाक वरलेल मस्त ग्रंथ आमगेले पुरे पोरणे पोरणे ग्रंथ खंयचे एक आमकां मेळना अशें राबला जाल्यार खंयचे एक एस्ट्रॅक्ट खंयचे एक आशिल्लो तसल्यान तूं प्रधान जावन आशिल्लो तसलें ही भगवत गीता ही आनीक आमगेलें आसा तशें जावन ती भगवत गीतेच खंयची सार म्हणलेल रितीर प्रत्येक शास्त्राचे सार जावन आशिल्लो तसलें महाभारताचे सार जाल्लें भगवत गीत तसल ती भगवत गीता आमकां एक प्राप्त जाल्या आमगेली एक हें जन्मांत आमकां मेळ्ळ्या आमी आयकल्याची ताजे विशयाचेर आमी अध्ययन करताची विशेष जावन आशिल्लो तसलो तुगेल अनुग्रह तांचो प्राप्त जावका म्हूण सांगून त्या परमात्माल्या प्रार्थना करून खंयचे सांगेलान तूं चड उणें इत्यादी कसलें आसल्यार तें पुरें गुरून क्षम कोरका म्हूण तांगेल चरणारविंदा प्रार्थना करून पुरे जनाकय जाल्यार खंयचेय विशयाचेर हाजेन कसलें एक परिवर्तन जाला मनाक उल्हास येयला हें पुरे देवान भितर राबून घडयलेलें म्हगेल कसलें ना म्हणलें तसलें एक चिंतन दवरून नाहं कर्ता हरिक कर्ता तत्पूजा कर्मचाखिलं तथापि मत्कृता पूजा तत्प्रसादेन नान्यता तद्भक्तिः तत्फलं मह्यं तत्प्रसादः पुनः पुनः कर्मन्यासो हरावेव विष्णोस्तृप्तिकरः सदा इदं ज्ञानं हरेः पूजा हरेरेवोदितं सदा हर्यदीनं च सर्वत्र एवं न्यासो हरो स्मृतः अनेन भावि यत् पुण्यं तदाप्नोतु गुरुर्मम श्रीकृष्णार्पणमस्तु।